A major fire broke out on late Sunday night at residence of Namdeo Naik near Vishnu Temple in Khandola, destroying property worth several lakhs of rupees. The blaze reduced gold ornaments, cash, food, grains, clothing, household items, and electrical appliances to ashes, leaving the three-member family devastated. While no injuries were reported, the family lost most of their belongings in the incident. The cause of the fire is yet to be ascertained and further investigations is underway. तें कांयच कळना म्हाका ते कितल्यांक सुमार हे जाले? 7:30 जाले. 7:30 तूं घरा आशिल्लो? ना हांव घरा नासलो. बायल मिटिंगेक गेल्ली. हांव हांगाच आसलो. वयर आसलो. मागीर हे कोण शेजारी येयले म्हाजे सगळे आनी तेंच्यांनी म्हाजो उजो पालयलो आनी हे केलो मातसो हेल्प केलो म्हाका. न्हय पण कितें जालें? शॉर्ट सर्क्यूट जावं काय कसो उजो घरांत पेटोवन दवरलेलो तसो सांगूंक बिसो शकना. जालें? एक फ्रीज गेलो. आयदनां गेलीं. कपडे सगळे एकूच कपडो सगळे. आनी मिक्सर घरान सगळे गेले. ओके म्हणजे घरांतल्यो सगळ्यो वस्तू जळ्ळ्या आनी तुमी त्या वेळार घरान कोण नाशिल्लीं? ना कोण ना. ओके म्हणजे सादारणसो कितलो लॉस जाला तुका आतां? कितले लाख सुमार? फ्रीज म्हणजे 20,000चो. न्हय आनी आयदनां ओके म्हणजे बरोच लॉस जाला. आनी घरान कितें आलमार बी तातूंत कितें भांगर जावं पयशे कितें अशें आशिल्लें? चावीच गावना ती. तिवूय म्हणल्यार सगळी हे जाले न्हू, लासले. लासली सगळी. भितर ती लासल्या भितर कपडे पयशे बिपडे आसले थोडे. कितलेशे? कितले जाले गो? कपडे म्हटले सगळेच कपडे असले तेंचे सगळे नासले तेंचे कांयच आलमारी. तेंका कपडे उरूंक ना. आलमारीतले सगळे? हय. ओके आमी घरा कडेन आशिल्लीं आनी ती नाशिल्लीं. ती मातशी भायर सरलेलीं आनी आमी तुमच्यान ताजें एकूच घर? तेजे फाटल्यान न्हू आमच्या फुडल्यान. ओके हय म्हणून आमी म्हणलें कितें आतां कितें वास येता अशें म्हणून पळयल्यार म्हाजें हें सगळें चॅक केलें. पळयलें आमच्या हितून रुमान कांयच कोणाचें हें करना. मागीर हांव फाटल्यान येयलें. फाटल्यान येयल्यार सगळो उजो सगळो हें जाता धुंवो सगळो आनी काळोख सगळो जाला. मागीर आमकां कितें जाता आनी ठो ठो करून आवाज येता. कसलो आवाज येता तो कळना जालो. मागीर हांव हेंकां उलो मारपाक लागलें. आतां ही आतां कितें जालें तें कळना. आतां ती लासली काय कितें जालें म्हणून कळना जालें म्हाका. म्हणून हांव मारीत हांव तेगेले आतां मिटिंगेक खंय ते गेलेलो म्हणून थंय गेलें हांव आनी तेगेले ती बायल थंय आशिल्ली ताका उलो मारलो हांवें आनी ताका अरिश्मा म्हणलें तूं यो म्हणलें कितें तरी जालां हांगा. ते मागीर सगळीं येयलीं. सगळीं शेजारी सगळीं येयलीं मिटिंगेची हें ती सगळीं घांटियां तेमी सगळीं येयलीं आनी ते मागीर सगळें बॅरलांचें उदक आशिल्लें तें हें करून बॅरलाचें उदक आसून बरें सारवार जालें. आनी सिलिंडरूय आशिल्लो थंय. सिलिंडर तो हें करून हें सायडीन येयलो तो हें जाल्यार आमी सगळें घर आमचें आसता आशिल्लें दिसता. मागीर तें कितें जालें सगळें हें केलें घांटयांनी तें आनी आमी सगळें ते शेजारची बायलो येयल्यो उदक सगळें पंप हें मारलें पायप मारलें तेणें पालन जालें. हें करून मागीर सगळें तें हें जातकीर मागीर फायर ब्रिगेडीक फोन केलो. तो येयले रोखडेच ते पयलीं आमी सगळें पालून सगळें हें केलें आनी ते येवन मागीर ते फायर ब्रिगेडीचे आयले मनीस मागीर? हय येयले ते. कितल्यांक सुमार आयले? ते 8 सुमार येयले ते. आनी उजो कितल्यांक लागिल्लो? तो 7 बी आसतलो तो. बट तांकां पयलीं कळूं नाशिल्लें? ना ते आशिल्ले पूण ते गाडी ते घेवन खंय तरी गेल्ले ना. म्हणून लेट पावले. एक वर लेट पावले. हय ते लेट पावले ते. ते सर आमी सगळ्यांनी येवन मागीर तो उजो पालयलो. आतां